प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. आमकां कोणाय की जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. जेजूचे तें मोल व्हडवी काय कळत नासतना ताचो पाटलाव करूंक आमकां साध्य ना. जेजू क्रिस्ताचें मोल केदाळ आमकां अर्थ जाता. जर तर अर्थ जायना जाल्यार आमकां ताचो पाटलाव करूंक साध्य जायना. कोण सकड नीज जावन जेजू क्रिस्ताचें नीज मोल गोत्ता सागी ताका मात्र जेजूचो पाटलाव करूंक जायता, दुसऱ्यांक साध्य ना. जेजू क्रिस्ताचें मोल अर्थ जाल्ल्यांक मात्र, नीज मोल कितें म्हणून अर्थ जाल्ल्याक मात्र ताचो पाटलाव करूंक जाता. दुसऱ्यांक ताचो पाटलाव करूंक साध्य जायना. मागणें करूंक जाता, इगर्जेक वचूंक जाता, बायबल वाचूंक जाता, सकट करूंक जाता, पूण जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव, फॉलो जिजस, ताचो पाटलाव करूंक साध्य जायचें जाल्यार ताचे ते शिस जावन आमी जियेचे जाल्यार आमकां पयलें जेजू क्रिस्ताचें मोल आमकां कळाचें. जेजू क्रिस्ताचें नीज मोल, खरें मोल कितें म्हणून आमकां नीज जावन आमच्या काळजाक अर्थ जावचें म्हळ्यार म्हणच्या की आमकां रिवील जायचें, ताचें प्रकटण जायचें. अर्थ म्हळ्यार आमकां अर्थ जाता. अर्थ म्हणचें आमच्या मोतीक, नॉलेज बेस्ड, इंटलेक्ट बेस्ड, पूण तें न्ही. जस्ट बिकॉज ऑफ आय नो मेनी थिंग्स अबाउट जीजस, आय कॅनॉट फॉलो हिम. जेजू क्रिस्ता विशयान जायत्यो संगत्यो आमकां गोत्त आसात, इंटेलेक्च्युअली गोत्त आसात आमकां, देखून आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. इगर्जेक वचयत, रिलीजन चेंज करयत, आमकां ह्या जातींतावन क्रिश्चॅनिटीक येवयत, वा थंयसर बायबल वाचयत, हें सकट असलीं जायतीं कामां आमी करयत, पूण जेजू क्रिस्ताक फॉलो करीचें जाल्यार, जेजू क्रिस्ताचो खरो पाटलाव करीचें जाल्यार, जेजू कोण? जेजू देव जावन आसा. देवाचो पाटलाव करीचें जाल्यार आमकां we must have that revelation of Jesus Christ. जेजू क्रिस्ताचें प्रकटण, उगडापण आमच्या काळजांत, फिजिकल हार्ट न्ही, आमचे सोल न्ही, बगर आमच्या आत्म्यांत, स्पिरिटांत तें जायचें. हें अर्थ जाता आसा की तुमकां असलें एक संगत आसा. आमची बूद म्हणून आसा, बुदीक अर्थ जाता. आत्मो म्हणून आसा, आमी आत्मस्वरुपी जावन आसा. आत्मो भितर आमी आत्मो जावन आसा. आमच्या आत्म्याक कशें, आमच्या कुडीक कशें बूद आसा गी, तशेंच आत्म्याक एक बूद आसा. आमकां ह्या कुडीच्या मोतीक आमी म्हणटा मायंड म्हणटा, आनी स्पिरिटाच्या त्या मायंडाक थंयसर क्रायस्ट, मायंड ऑफ क्रायस्ट म्हणटा. क्रिस्ताची ती थंयसर बूद म्हणटा. स्पिरिच्युअली मायंडेड म्हळ्यार तें जावन आसा. हें आमचें मायंड आतां आमी बुदींत थिंक करचें. ह्या ह्युमन मायंडाक बायबलांत आसलें हर एक अर्थ जाता, अर्थ जाता, अर्थ जाता. आमकां बुदींत अर्थ जाता, पूण आमच्या स्पिरीट मायंडाक कितें जाता म्हळ्यार रिवील जाता, उगडापण जाता, प्रकटण जाता. आमच्या भितर आमच्या स्पिरिटाक केदाळा रिवील जाता गी ते वॅल्यू ऑफ जिजस क्रायस्ट, जेजू क्रिस्ताचें मोल कितें म्हणून आमच्या भितर, म्हज्या भितर अर्थ जाल्यार. आतां आमी सांगतना हर एक आमच्या बुदीक अर्थ जाता. बूद आसल्यार हर एकल्यांक अर्थ हें जाता. न्हीद येतल्यांक सोडून दुसऱ्यांक सगळ्यांक हें अर्थ जाता. अर्थ जायनातली कोणी नात. आतां कितें सांगून आसा हांव, तें सकड हर एका क्रिस्तांवांक, अक्रिस्तांक इल्लेशें कश्ट जावंक पुरो. क्रिस्तांवांक कोण बायबल वाचतात, कॅरिझमॅटिकांत आसात, तांकां बरे रितीन तें अर्थ जाता, सकड अर्थ जाता. तें कश्ट म्हणून बोगाना, पूण हर एकल्यांक रिवील जाता तागी, उगडापण जाता तागी म्हाका गुर्तुना. हें रेवलेशन होली स्पिरीट दिता, खंडीत जावन दिता, होली स्पिरिटानंत दिजें, पूण तें तुज्या भितर जायत जाल्यार तूं खंडीत जावन, आमी म्हणटा न्ही गे, ह्या संवसाराक आमी मानवून चलूं नजो, ह्या संवसाराच्या खंयच्याकी आमी लब्धून चलूं नजो म्हणून आमी सांगता, आमी आयकलां. पूण तुमकां खंडीत जावन रेवलेशन जाताना तुमकां लब्धून चलोवंक जायना, बिकॉज यू नो द वॅल्यू ऑफ जिजस क्रायस्ट इन यू. कोलेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांत
आमी पळयल्ल्या कोलेसोगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें आमी काडया. कॉलेशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 26 and 27. एक ल्हानशें एक मागणें आमी करया आनी आमी वाचया हें पवित्र आत्म्या कोलेसोगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें हें 1 chapter 26 आनी 27 हे एक उतार कोण सकट आयकतात की तांचे सगळ्यांचें काळीज उक्तें जावं दी आनी थंयसर उगडापण तांचे भितर जावं दी. पवित्र आत्म्या हे कुमोग कर. पवित्र आत्म्या हे एक उतार आमचे भितर प्रकटण जावन उगडापण जावन रुपांतर आमचे भितर येवं दी. पवित्र आत्म्या थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. आमचे आत्मीक जिणी बापा व्यर्थ जायनासतना, क्रिस्तांव जिणी आमची नश्ट जावन वचनासतना, बगर बापा ह्या एक आपोवण्यांत बापा व्यर्थ जावन वचनासतना बगर संपूर्ण रितीन जियोंक बापा आमचे ही उतरां बापा तुजी उतरां प्रकटण जावचे बरी. पवित्र आत्म्या आमकां कुमोग कर. पवित्र आत्म्या तुजी आमी कुमोग आमी मागता पवित्र आत्म्या आनी आमी उतार आमी नियाळ करता पवित्र आत्म्या. थँक यू जीसस, आमेन. वाचया आमी कोलेसोगरांक बरयल्लें पत्र 1:26 and 27. दयकर युट्यूबांत कोण सकट आयकतात की तुमी सकट ही उतरां तुमच्या बायबलांत दयकर आमी वाचया. सांगाता मेळोन वेळा काळाच्या सुरवेर तावन आनी सर्व वंशावळी तावन फोन आसलेलो तोच गुट आतां आपणे विंचून काडलेल्यांक उगडाप करचें काम ताणें म्हाका दिलां. हेर जातींच्या लोकां मदें ह्या महिमे बरीत गुटाची संपत्ती पळया, महिमे बरीत गुटाची संपत्ती पळया कितली गुटाची संपत्ती म्हणून हांगा बरयलां. हांगासर तर ह्या एका गुटांत कितें आसा, संपत्ती आसा, महिमे बरीत ती जावन आसा. ह्या गुटांत महिमे बरीत आसा, ग्लोरियस रिच म्हणटात. richness and gloriousness, glorious. केदी वर्ती म्हणून देवान आपलेस कुशेन तांकां कळीत केल्यात. पळया हेर जातीच्या लोकां मदें ते उगडापें करूंक देवान उगडापें करूंक आशिल्लो होस्तो गूट जावन आसा. तुमचे थंय कितें तें गूट तो, कितें तो महिमेचो गूट कितें म्हळ्यार तुमचे थंय आसा तो क्रिस्त तुमचे महिमेचो बरवसो जावन आसा. पळया होसो तो गूट जावन आसा. भाव भयणीनो हांगासर अद्भुत रितीचें उतार हें जावन आसा. इंग्लिशांत बरें आसा, द मिस्ट्री दॅट हॅज बीन हिडन थ्रू आउट द एजीस अँड जनरेशन बट has now been revealed to his saints म्हणून बरयलां. You are his saints. Who are saints? मेल्ल्या विशांत हांगासर बरोवना, लिव्हिंग सेंट्सा विशांत बरयलां. जिवंत आसच्या बावार्थ्या विशांत, विश्वास्या विशांत हांगासर बरयलां. यू आर द सेंट्स, लिव्हिंग सेंट्स, बिकॉज यू बिलीव इन जीसस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरले वरवीं आमी संत भक्त जावन आसा आनी गॉड हॅज रिवील्ड दॅट मिस्ट्री टू हीज सेंट्स म्हणून सांगता. इट हॅज बीन हिडन थ्रू द एजीस अँड जनरेशन. एक सवाल आमी विचारयेत तर पोरण्या सोल्ल्यांत असल्या बावार्थ्यांक जेजू क्रिस्त मेळोंक ना गी, मेळ्ळो ना. इट वॉज हिडन, तांकां दांपून दवरलें, गुटाचें तें जावन आसलें. क्रायस्ट वॉज हिडन फॉर देम. तांणी कितें पळयलें म्हळ्यार मनशाक पळोवना, जेजू क्रिस्त म्हणल्या त्या व्यक्तीक पळोवना, मनशाक पळोवना, पूण सावळी तांणी पळयलां. दे सॉ ओन्ली द शॅडो, वी सॉ द रियालिटी. वी सॉ द रियालिटी बाय द होली स्पिरीट थ्रू द प्रिचींग ऑफ द गॉस्पल. दॅट शॅडो इज रिवील्ड. ती सावळी प्रकट जाली. पोरण्या सोल्ल्यांत तें सावळी जावन आसा आनी सावळी पळयतना आमकां डिस्टर्ब जाता, पूण ती रियालिटी जेजू क्रिस्ताक आमी पळयत आसतना खुशी जाता, व्हड संतोश आमकां जाता, ग्रेट जॉय मेळटा आमकां. वेन यू सी क्रायस्ट through the gospel, when Jesus Christ is revealed
in your spirit or in your heart through the gospel, you will have great joy. You can experience great joy, but Christ has to be revealed in your heart. जेजू क्रिस्त तुझ्या काळजांत प्रकट जाता आसतना तुझे भितर कितें जाता? ग्रेट जॉय, व्हड संतोष. व्हड संतोष जाताना आमी कितें जाता? सकट उडयता नेंगे, आमी उडयता, नाचता. आमकां कितेंय लायक आशिल्लें कितेंय म्हणी आमकां चड मेळ्ळ्यार अनएक्सपेक्टेड जावन, फॉर एग्जाम्पल आमी बरयलां व्हडले एक एंट्रन्स एग्जाम आमी बरयला, CET आमी बरयल्या आनी तातूंत पास जावंक चान्स ना बरयल्याक म्हाका गोत्त आसा. पूण रिजल्ट येता आसतना सगळ्या स्टेटांत वा इंडियांत फस्ट रँक म्हाकाच आयल्यार, म्हाका कळल्यार सकट हांव उडोवन आमी कितें करता? हांव उडता. फेल जाता म्हणल्या म्हाका कन्फर्म जाल्ल्या सगळ्या स्टेटांत नंबर 1 तें स्टेट येता आसतना थंयसर कंट्रोल करूंक जायना आमचो जॉय. त्याच रितीन जेसू क्रिस्त आमचे भितर प्रकट जावचें म्हळ्यार कितें एक्सपिरियन्स जाता म्हणल्यार 2 उतरांनी थंयसर सांगलां. एक महिमे बरीत, थंयसर एक रिचेस ऑफ द ग्लोरी ऑफ हीज मिस्ट्री, म्हळ्यार तातूंत संपत्ती आसा आनी महिमाय आसा. पळया, संपत्ती खंयची? सर्गींची, हेवनली रिचनेस अँड हेवनली ग्लोरी. आमकां ह्या संवसारांत येंत आमी सोदून आसा. मान मर्यादे म्हणटा न्ही, मान मर्यादा आमकां जाय. जाणांनी आमकां पळयचें, आयडेंटिफाय करीचें, आमकां जाणांनी आमकां आयडेंटिफाय करीचें. तशें ग्लोरी, दॅट इज वर्ल्डली ग्लोरी. संवसाराची ग्लोरी ती जावन आसा, संवसाराची महिमा ती जावन आसा. जणान आमकां कीळ रितीन पळोवन वचो देखून आमी स्टँडर्डांत, एका स्टँडर्डांत आमी जियेचें म्हणलें ती एक ग्लोरी जावन आसा. देखूनच आमी इवन ड्रेस घालतना समेत आमी सादारण एक ड्रेस घालीना, हांव ब्रँडेड ड्रेस घालता. कित्याक म्हळ्यार जण पळयता आनी थंयसर आयडेंटिफाय करता. आमकां रेस्पेक्ट तांच्या मायंडांत आसना. जण आमकां रेस्पेक्ट मेळचे जाल्यार आमी संवसाराचे स्टँडर्ड आमी मेनटेन करता. ते संवसार आमकां शिकोवन दिता. आमकां सगळ्यांक गोत्ता संवसार तेंच शिकोवन दिता. आमचे एक गुडसुला भितर आमी आसल्यार थंयसर जर तर तूं श्रीमंता म्हणून तूं एक ग्रेस्त म्हूण सांगल्यार तुका रेस्पेक्ट दिना. तुवें एक ताच्या ते कितें व्हडलें एक घर बांदिचें तर मात्र तुका एक रेस्पेक्ट मेळटा. व्हडल्या घरची म्हणून, मनशां म्हणून तुका एक रेस्पेक्ट मेळटा. वी आर सिकींग वॉट? पेरिशेबल ग्लोरी आमी सीक करना आसा, वीच कॅन टेक यू टू हेल समटायम्स, नॉट ऑलवेज, डोंट वरी. वी ऑल आर सिकींग दॅट ग्लोरी. ते एक शिकापा मुखांतर जावं पुरो वा ग्रेस्तकाय मुखांतर जावं पुरो, आमचे ब्युटी थावन जावं पुरो, आमच्या सोबायेतावन जावं पुरो, जायत्या जाणांक अल्टिमेटली आमी कितें सोदून आसा? ग्लोरी. आमी सुबीत जावन दिसल्यार नेंगी, आमकां कुरूप जावन आमी दिसल्यार कोण आमच्या लागीं येवन उलयतात? सुबीत जाल्यार मात्र न्ही आमच्या लागीं येवन उलयतात. आमकां ग्लोरी जाय. देखूनच आमी वर्कआउट करचें खंयच्या एरियांत म्हळ्यार मस्त वर्कआउट करता, मस्त कश्ट काडटा. ह्या ब्युटी पार्लरांत म्हणल्यांक आशिल्ल्यांक मस्त लाभ आसा. थंयसर पोंडा बरी आमी पोंडाक सुणो काडिल्ल्या बरी आमी घालून धाडटा. ती वेतात, पयशे दिवन वेतात. तांकां जाय जाल्यार कितें? ग्लोरी. आमकां जाय जाल्यार कितें? पयशे. ते मेळटा न्ही. हांवें एक ब्युटी पार्लर दवरल्यार म्हाकाय मेळटा, तुमी दवरल्यार तुमकांय तें मेळटा. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत, ह्या कुडींत आमच्या बायली एक ग्लोरी, बायली महिमा आमी सोदचें मनीस हर एक कडेन मेळटात, सकड कडेन आसात. तितले एक मूर्खपणी आमी जिवन आसा, हो संवसाराचो लोक जिवन आसा. थिंक करून पळोवया. आपल्या आमी महिमा तली देखून आसांगी, आमी सोदून आसांगी तसली महिमा. आमी बसून चिंतल्यार खंडीत आमी सोदून आसां तली महिमा. त्याच रितीन ह्या संवसारांत सोदचें कितें म्हळ्यार संपत्ती, पयशे आमी सोदून आसां. कोणाक लायक ना पळया? कोणाक गरज ना ह्या पयशांची? सांगा पळया, आशा ना कोणाक?
आशा ना म्हणच्या म्हाकाय एक कडे एक आशा आसता. हांवें म्हणूंक पुरो पयशांची आशा ना म्हणून हांवें सांगूंक पुरो आशा ना म्हणटेल्या रियेकल्या की एका कॉर्नरांत थंयसर ती आशा आसतात. खंयचिंगी एका कॉर्नरांत आसता. बट तुमकां तें रिवील जायना, तुमकां प्रकट जायना तें. म्हाकाच तें प्रकट जावन आसना. सारकें तें प्रकटण आमचे भितर जावन आसना, पूण एका कॉर्नरांत तें आसतात. सैतानान सांगची ती फोट तित्त जावन आसा, पयशे नासतना तुमकां जियोंक जायना, साध्यत ना. आमच्या मायंडान तें फिक्स जालां, पयशे नासतना आमकां जियोंक जायना. पयशे ना जाल्यार आमकां जिवीत ना, पयशे ना जाल्यार आमकां जिवीत ना. म्हणून आमी तेंच थिंक करता. इम्पॉर्टन्स खंयच्या गेलें, पयशे ना जाल्यार कितें जालें, जिवीत ना. कित्याक आमी जियोन आसा, कित्याक आमी पयशे करूंक येता, जिवीत लायफ म्हणटा आमी. पयशांत हांव जिवीत मुखार वचना, मुंदरसून वचना. कित्याक म्हळ्यार हांव सांगिना, बगर जेजू सांगून आसा, एकल्याक कितली ग्रेस्तकाय आसल्यार लूक 12:12 थंयसर सांगता, ताचें जिवीत थंयसर ताका लब्धून ना म्हणून थंयसर सांगता. वॉट गॉड सेज इज द ट्रूथ, वॉट वर्ल्ड सेज इज नॉट द ट्रूथ. इट कॅन बी हाफ ट्रूथ, half truth also a lie, deception. तर तुमी म्हणूंक पुरो पयशे नासतना तुमी कशे आयल्यात, ट्रेन बस कार पयशे नासतना फ्री आयल्यात गी, फ्री आपूण हाडलें गे, पेट्रोल फ्री तुमकां आयलें गी, टिकेट फ्री आयली गी, कशे तुमी आयल्यात, ताका पयशे जायचे न्ही गी. हाफ ट्रूथ कितें म्हणटा करता म्हळ्यार असलें एक हाफ ट्रूथ ट्रू म्हणले बरी थंयसर जस्टिफाय करता. पूण तें जिवीत न्हय न्ही गी, तें तोनोंग आयिल्लें तें जिवीत न्हय न्ही गी. जेजू कितें म्हणटा पळया, जागृत रावा. खंयच्याय त्या आशेक तुमी वळख जायनातल्या बरी, खंयचेय ते लस्ट जावंक पुरो, खंयचेय थंयसर दुराशेक तुमी वळख जायनातल्या बरी जागृत करा. कित्याक म्हळ्यार एकल्याक कितली थंयसर संपत्ती आसल्यार, कितलेय रिचस आसल्यार, कितली ग्रेस्तकाय आसल्यार ताचें जिवीत, ताचें नीज जिवीत थंयसर ताका होंदून ना म्हणटा. थंय जर तर होंदून आसलें जाल्यार पयशे आसचे, जायते ग्रेस्त मनीस सुसायड करून मरते नातले. पयशे आसलोय मरता, पयशे नातलोय मरून आसा. तर थंयसर मरना कारण कितें, पयशे नातले न्ही. पयशे जियोंक जर तर गरज आसा, मस्तू गरज आसा म्हणून जर तर तशें आसलें जाल्यार एक पयशे आसचे कुटाम एकय डिवोर्स जाते नातलें, विंगड जाते नातलें. यू कूड हॅव सेव्ड युअर मॅरेज थ्रू मनी अँड रिचस. दॅट इज नॉट ट्रू. मेनी रिच फॅमिलीज आर ब्रोकन फॅमिलीज, क्रिश्चन फॅमिलीज. जायतीं क्रिस्तांव कुटुंबां थंयसर ग्रेस्त काय आसा, पयशे आसा, पूण थंयसर विंगड जाल्यांत, विंगड गेल्यांत, विंगड जाल्ली थंयसर रिलेशनशीप जावन आसात. हजबंड वायफ ब्रोकन जाल्यांत, पेरंट्स चिल्ड्रन ब्रोकन जाल्यांत, अदर फॅमिली मेंबर्स सिबलिंग्स ब्रोकन. पयशे आसात, मनी कॅन नॉट ब्रिंग देम टुगेदर. पयशांक कोणायकी लागीं हाडूंक जातेत ना, पूण मनी कॅन डिवायड, डिविजन हाडून येता. देखून जेजू म्हणटा पयशां वरवीं नीज जिवीत जियोंक साध्य ना. तर पयशे मुख्य म्हणून पयशे नासतना आमी सांगलें न्ही गी, थंयसर कितें म्हळ्यार विथआवट मनी, पळया आयका, विथआवट मनी यू कॅन नॉट फुलफील युअर लस्ट. फॉर that statement is right.
पयशे नासतना तुजें कितें सकट दुराशा आसा, तुज्या ते कुडीची इच्छा आसा त्या प्रकार जियोंक तुका जायना. देखूनच तुका दुडवाची आशा आसा, दुडू जाय जेता ताका थंयसर ग्रेस्तकाय जाय जेता पडटा. इन दॅट सेन्स दॅट कॉन्टेक्स्ट तें रायट जावन आसा. बट इट वील टेक यू अवे फ्रॉम गॉड. तुका देवातान तें विंगड करता. पूण देवाच्या आशिर्वादाच्या पोंदा जियेत आसतना आमच्यो गरजो देव थंयसर संपूर्ण करता, तो वदकसून दिता. वेन यू सीक गॉड and give first priority to God, God will fulfill all your needs, whether through money or through things or through anything. God has his own way to fulfill your needs according to his plan. आमी देवाच्या राजा खातीर सोदता आसतना थंयसर तुजी गरज, तुजो बाप, सर्गीचो बाप, तुका ह्या संवसाराक धाडिल्लो तो बाप, सर्गीचो राय, तो तुजी गरज थंयसर पुर्ती करता. असलें बाबाड तुजें तें आसा जाल्यार यू वील नेवर गो आफ्टर मनी, आफ्टर रिचेस. अर्थ जालें गी. दुडून आसतना कित्याक जियोंक जायना म्हूण कळ्ळें गी. टू फिलफील वॉट आमकां कळ्ळें. लास्ट आमच्या कुशे प्रकार जियोंक जायना, देखून दुडवाची आमकां गरज आसा. पूण नीज जावन एकल्याची जिणी थंयसर ह्या संवसारान जियोंक पयशे न्ही, बगर जेजू क्रिस्त गरजेचो जावन आसा. तेंच उतार थंयसर सांगता. ही एक गुटांत हांव आमी आयल्या थंयसर कॉलेजचो 1:26 थंयसर कितले थंयसर गुटाची संपत्ती आनी महिमेची बरीत केदी वर्ती म्हणून कितल्या जाणांक हेर जातीच्या की लोकां मदें सांगूंक देवान आपले कुशे प्रमाणे कुशेनच तांकां कळीत केल्या. ही डिझायर देवाची खुशी जावन आसा. ही देवाची खुशी कितें म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी तृप्तेन जियेचें म्हणून. आमच्या जिवितांत सॅटिस्फॅक्शन आमी सोदता न्ही गी. आमी सगळें सॅटिस्फॅक्शन सोदून आसा आनी गॉड वॉन्ट टू सॅटिस्फाय यू ऑल. आमा अर्वांकी तृप्तेन दवरूंक जेसू क्रिस्त आशेता. वी आर सिकींग ग्लोरी, वी आर सिकींग मनी. आमी थंय दुडू सोदता, आमी ग्रेस्तकाय सोदता, आमी महिमा सोदता. थोड्या गांवांनी आमी पळयल्यार आमकां गोत्त आसा, केरलाक आनी पुरा गेल्यार आमकां गोत्ता, मंगळुरांत ती आसा तें आमकां गोत्त आसा. जायते कडेन थंयसर आसा न्ही. जायत्या गांवांनी आमी पळयल्यार आमकां कळटा थंयसर कितें जाता म्हळ्यार त्या गांवांनी कितें जाता म्हळ्यार जायत्या गांवांनी, आमच्या गांवांनी तें आसा, एक सायट जाय, एक व्हडलें एक घर जाय. थंयसर घरा भितर दोगां, थंयसर मातारी आसा जे, भुरगीं पुरा भायर गेल्यांत दुडू करूंक. स्वंत एक घर आसा जें, एक मेंटेलिटी तांची. एक ल्हानशें न्हिदूंक न्ही, बगर एक व्हडलें एक शीट घर वा मोल्डाचें घर न्ही, बगर वेरायटी ऑफ डिझायन आसा. मस्त डिझायन तातूंत आसा जे एट्रॅक्टीव घर थंयसर जायचें. आनी थंयसर पळयल्ल्यांक खुशी जायचे, आहा कितें सुबीत आसा, पळय हें फोळ कितलें सुबीत आसा म्हणलें बरी. तसलें एक आकर्शण आसा जें. ताचे उपरांत एक कार आसा जें ताच्या घरा मुखार. थंयसर स्पेशल आसून रावूंक थंयसर थंय कंपावंड जायचें, थंयसर जाल जायचें, गार्डन जायचें आनी पुरा जायचें. तें पुरा जायचें, पार्क जायचें, स्विमींग पूल जायचें, सकट आसा. तुमी पळया आमचें काळीज ताच्या भितर जाता थंयसर बुडून वेता. रोड सायडार वेता आसतना दे आर सिकींग वॉट ग्लोरी. मनशांनी आमकां पळयचें, जाणांनी आमकां पळयचें म्हणून कितले सुबीत घर आमी बांदता. जेजू म्हणटा थंयसर पात्रां वयर पातोर उरचो ना म्हणलें बरी. देवाक सांगलें ह्या संवसारांत खंयच्याच्या वयरी खंयचेंय उराना, एक दीस सकट फ्लॅट जाता. कितले कश्ट खाण आमी बांदल्यार हे टायल्स खंय थावन हाडलें गोत्ता की थोडीं सांगतात इम्पोर्ट केल्ले आमी हे टायल्स. आमी ते सांगतना हांसा जेगी रडा जेगी कळना, जोर करी जेगी म्हणूंक जायना.
वय घे म्हणून सांगिचे पडटा तितलेंच. असले एक पिशे आसात म्हणणे भितर आमकां जाता. आमी सांगून आयिल्ले पॉयंट कितें म्हळ्यार इफ यू ट्रुली नो द वॅल्यू ऑफ जीसस क्रायस्ट इन यू देन ओन्ली यू कॅन फॉलो जीसस, अदरवायज यू कॅनॉट फॉलो जीसस. जर तर तुजे भितर आसच्या जेसू क्रिस्ताची वळख आनी तें मोल तुका अर्थ जाल्यार प्रकटण जाल्यार उगडापण तुज्या भितर जायत जाल्यार मात्र तवळ मात्र तुज्या भितर उगडापण जाल्यार मात्र तुका फॉलो करूंक जाता जेसू क्रिस्ताक. ना जाल्यार जायना तुजो पाटलाव जेजूचो पाटलाव करूंक. हांवें सांगलें तुमकां पाटलाव करूंक जायना. जर तर तुज्या भितर उगडापण जायत जाल्यार इफ आय से डोंट फॉलो जीसस, यू कॅनॉट स्टॉप फॉलोईंग जीसस. इवन इफ इट इज डेथ, यू आर रेडी टू डाय. पूण आज आमकां लोटीचे ओडीचे आमचें मूर्खपण जावन आसा, अज्ञान आमचें जावन आसा. आमी कोणी लोटले वरवीं आनी ओडले वरवीं जेजू फाटल्यान वचोंक कोणायकी जायना अनलेस अनटील क्रायस्ट इज रिवील्ड इन यू बाय द स्पिरीट. तुज्या भितर तें उगडापण पवित्रत्म्या मुखांत्र जेसू क्रिस्ताचें उगडापण तुज्या भितर जायत जाल्यार जेसू क्रिस्ताचो पाटलाव करनासतना रावूंक जायना वा पाटलाव करूंक जायना. आमी कोणेक सांगेत जेसू क्रिस्ताचो फॉलो करा, क्रिस्तावानो तुमी फॉलो करा म्हूण येत वा कोणाय कितें थंयसर फॉलो करूंक जायना. सांगले वरवीं जायना फॉलो करूंक. तर आमकां घर नाका गी, थंयसर एज्युकेशन ना की तुमकां आमकां थंयसर सोबाय नाका गी, असले एक आर्ग्युमेंट्साक आमी येता. आर्ग्युमेंट्स पास जावंक पुरो आमी. तर कितेंच नाका गे म्हणलें आर्ग्युमेंट्स आमी पास जावंक पुरो. पूण यू कॅन नॉट बी अ डिसायपल ऑफ जीसस क्रायस्ट इफ यू इवन इफ यू विन द आर्ग्युमेंट, यू कॅनॉट बी द डिसायपल ऑफ जीसस क्रायस्ट. आर्ग्युमेंट पास जावन तर कितें प्रयोजन जालें? लाभ कितेंच ना. आर्ग्युमेंट पास जालें तितलेंच. देव फेल जावना. आर्ग्युमेंटान तूं पास जालो जावंक पुरो. देखून जेसू क्रिस्त एक कडेन सांगता, एक उतार सांगता, ह्या संवसाराचो लोक संवसाराच्या ह्या उजवाडाच्या भुरग्यांच्या की बुदवंत जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार बुदवंत कित्याक म्हळ्यार आमी कितें सांगता आतां ही एक विशय ह्या संवसाराच्या बुदवंतांक कितें जावन आसा म्हळ्यार हें एक पिशेपण म्हणूनच आयकता, हें फुलिशनेस म्हणून जाता, हें कितें गी म्हण आसा आनी तूं कितें आसा म्हणून जाता. वॉट इज देर इन दॅट? आमकां गोत्तू ना गे, जेसू गोत्तू ना गे आमकां गोत्ता. तातूं कितें आसा तातूं कितें एक मायक धरून सांगिचें म्हणून एक्सायटन सांगूंक कितें सांगूंक आसा म्हणून तुमी चिंतूंक पुरो. एक्सायटमेंट कितें आसा म्हणून आमकां चिंतूंक पुरो. आमी उतार पळयत आसतना थंयसर एक्सायटमेंट येता, तातूं तें आसलें एक्सायटमेंट येता. कितलें एक थंयसर महिमेचें तें जावन आसा आनी थंयसर गूट तो जावन आसा. खंयचें तें रहस्य जावन आसा, कितें गूट खंयचो जावन आसा म्हळ्यार जीसस क्रायस्ट रिवील्ड इन यू. जेसू क्रिस्त तुजें तें उगडापण जावन तुज्या भितर आसचो जेसू क्रिस्त तें एक प्रकटण गूट तो जावन आसा. तें एक गूट जावन आसा. जेसू क्रिस्ताचें मोल, जेसू क्रिस्ताची महिमा कसली म्हणून आमकां नीज जावन अर्थ जायचें म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांतर मात्र द रिचनेस ऑफ क्रायस्ट अँड द ग्लोरी ऑफ क्रायस्ट. जेसू क्रिस्ताची ती महिमा आनी थंयसर संपत्ती कसली म्हणून आमकां अर्थ जायचें. वेर इज दॅट क्रायस्ट? क्रायस्ट इज इन मी. जीसस क्रायस्ट इज इन मी. तो जेसू क्रिस्त अभिषिक्त जेसू क्रिस्त खंय आसा म्हळ्यार म्हज्या भितर तो आसा. तुजे भितर फॉर एग्जाम्पल आमकां अर्थ जावच्या खातीर आमी सांगता आमच्या भितर जर तर मनी प्रोड्यूस करचें एक मिशन आमच्या भितर आसा म्हणून चिंत्या. पयशे प्रोड्यूस करचें, जनरेट करचें एक मिशन आमच्या भितर जर तर आसा जाल्यार आमी थंय हांगा आमी भीक मागून आमी भोंवतांव गी. थंयसर पयशां खातीर आमी दुडवा खातीर आमी थंय हांगासर धांवतांव गी. तुमच्या भितर तुमच्या बॉडी भितर न्ही, तुमच्या बॉडी भितर दवरूंक जायना. तुमच्या घरा भितरच एक बटन दामल्यार पुरो. असले एक नोट पडून आसल्यार कितले म्हणल्यार पुरो. थंयसर 25 नोट्स 500 म्हणून क्लिक केल्यार पुरो टक टक करून थंयसर पडटात म्हणून चिंता.
तसले मिशीन तुम्ही थंयसर सोदून काडून पळयतात सोऱ्यां थंयसर शिरकून पडटात थंयसर आसा म्हणून एक थंयसर तुमी एक थिंक करात इतलेंच इमॅजीन करा आनी थंयसर बिझनेस केला तांणी बिझनेस केला म्हणून थंयसर करगून रावतात गी तुमी भीक मागूंक येतात गी तर कित्याक म्हळ्यार टक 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 करन थंयसर 5000 नोट्स येतात आयले कितली खुशी जाता न्ही गी पयशां विशयान उलयतना नोटा विशयान सांगतना क्रिस्तां विशयान सांगतना कोणायची तोंडां फुलानात कित्याक म्हळ्यार आमी तातूंत तूं कळटा आमी डम्मी म्हणून देवच पळोवन दितें डम्मी आसली पुरा रियालिटीक येवं दीत जेसू क्रिस्ताच्या नांवान कित्याक म्हळ्यार देवान आशेवचें तेंत ह्या एका संपत्तेंत आमी भाग घेवचें म्हणून देवाची खुशी सावन आसा आयकून वचचें म्हणून देवाची खुशी न्ही आयकत आसतना आमच्या भितर थंयसर पवित्रोत्म प्रेरण दिता थंयसर कन्विक्शन आमच्या भितर दिता थंयसर प्रेरणी दिता आनी आमकां अर्ती करयता आमी सांगचें मात्र शुभ वार्ता परगट करची भागी जावन आसात तांची पांय थंयसर भागी जावन आसात म्हणून थंयसर इसाया प्रवादीच्या मुखांतर थंयसर सांगता शुभ वार्ता कितें जाता म्हळ्यार शुभ वार्ता सांगतना पवित्रोत्म काम करता जर तर शुभ वार्ता सांगिना जाल्यार पवित्रोत्म काम करूंक कितेंच ना पवित्रोत्म दिशेन दिशेन पळोवन आसता जर तर शुभ वार्ता सांगता आसतना कितें जाता म्हळ्यार थंयसर आयकतल्या त्या काळजांत तो रिवील करता उगडापण करता देखूनच पवित्रोत्म शुभ वार्ते खातीर सोदून आसा तर आमचे भितर कशें तर उगडापण जालें जेसू क्रिस्ताचे विशयांत शुभ वार्ता आमकां खंयी मेळ्ळी आनी पवित्रत्म्यान तें आमकां रिवील केलें पास जाल्या आमी आमच्या भितर जायते जाणांक ती शुभ वार्ता मेळ्ळ्या कोणें कशें मेळ्ळें खंयचो ब्रदर येवन खंयच्या सिस्टरान येवन सांगलें कोणायकी दिवंक जायना फुलिशनेस ब्रदर्सांक सिस्टरांक कोणायकी दिवंक जायना बगर होली स्पिरिटान तें दिवचें पूण येवन सांगचें उतार मात्र गॉस्पल दिवंक जाता एकल्याक पूण रेवलेशन उगडापण कोणें दिवचें पवित्रत्म्यान मात्र वेन यू प्रीच ही गिव्स द रेवलेशन वेन यू प्रीच द गॉस्पल ही गिव्स द रेवलेशन तुमी थंयसर शुभ वार्ता परगट करता आसतना पवित्रोत्म उगडापण करून दिता आनी प्रकटण जाता आसतना उगडापण जाता आसतना आमचें जिवीत कितें जाता म्हळ्यार परिवर्तन जाता मोर द रेवलेशन द मोर द ट्रान्सफॉर्मेशन वाय देर इज नो ट्रान्सफॉर्मेशन इन द चर्च टुडे देर इज नो रेवलेशन वाय देर इज नो रेवलेशन नो प्रिचींग ऑफ द गॉस्पल इफ देर इज प्रिचींग ऑफ द गॉस्पल श्योरली देर विल बी रेवलेशन फ्रॉम द होली स्पिरीट इफ देर इज रेवलेशन देर will be transformation in the lives शुभ वार्ता बोधन झाल्या तितले प्रकटण उगडापण आमच्या भितर करतात प्रकटण उगडापण जाल्ले तितलेंत थंयसर परिवर्तन येता रुपांतर आमच्या भितर जाता भावार्थी थंयसर रुपांतर जाता मनशाचें जिवीत रुपांतर जाता कित्याक रुपांतर जायना म्हळ्यार थंयसर उगडापण ना प्रकटण उगडापण कित्याक ना म्हळ्यार थंयसर शुभ वार्ता परगट जातेत ना देखून आमी कितें करीचें म्हळ्यार आयकतलीं सकट गो एंड शेर द गॉस्पल वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा असली शुभ वार्ता हें सिंपल जावन आसा हें कितें व्हडलें एक हें कितें निगूड जाल्लें न्ही वो गूट न्ही हें गूट थंयसर परगट जाला प्रकट जाला आमकां तेंत आमी सांगून आसा ऑलरेडी उगडापण जाला हें आसलें आमी सांगतेत आसा आनी तूं आसलें देवान थंयसर उगडापण करून दिलें कोणा मुखांत्र प्रवाद्या मुखांत्र आनी आपोस्तला मुखांत्र थ्रू हीज प्रॉफिट होली प्रॉफिट्स एंड एपॉस्टल्स ही रिवील्ड दिस मिस्ट्री टू अस आमकां हें उगडापण करून दिलां प्रकटण करून दिलां प्रवाद्या मुखांत्र आनी आपोस्तला मुखांत्र आनी तें प्रकटण दिल्लें आमकां कितें सकट आसा न्ही गे तें सकट बरयलें उगडापण हें कितें सकट बरयलां न्ही गे पत्रां तातूंत सकट उगडापण जावन आसा तेंत आमी काण सांगून आसा दुसरें खंयचें नवें रेवलेशन न्ही हें प्रकटण उगडापण न्ही तुमकां आयकतना नवें दिसूंक पुरो पूण हें खंयचेंय सकट आमकां मेळून खंयचें तुमकां दिवचें न्ही डोंट थिंक इट इन दॅट वे आमकां मेळ्ळां प्रकटण आनी तें आमी दिवन आसा हांगासर आसा तेंत आमी सांगून आसा हांगा आसा तें हें सकट प्रवाद्यांक आनी थंयसर आपोस्तलांक देवान थंयसर उगडापण करून दिवन जालां पूण म्हजे भितर थंयसर जर तर प्रकटण जायना जाल्यार म्हजें जिवीत रुपांतर जायना म्हजे भितर तें येचें पूण शुभ वार्ता परगट करता आसतना शुभ वार्ता होली स्पिरीट आमकां उगडापण करून दिता
हें कशें म्हूण सांगचें जाल्यार आमकां गोत्तो ना. आय डू नॉट नो. हाका एक लॉजीक खंयचेंय ना. हें ह्युमन लॉजिकांत थंयसर गोत्तो ना. ह्युमन कॅल्क्युलेशन, नो आयडिया. This is the work of God. This is the plan of God. This is designed by God. God's design. व्हडल्या व्हडल्या इंजिनियर आमकां डिझायन करतात न्ही तेंत अर्थ करूंक आमकां जायना. आनी देवान दवरलें डिझायन कशें आमकां अर्थ जाता पळय, आमकां अर्थ जायना. देखून हांवें कितें करचें, कितेंच करचें नाका. बी हंबल. गॉड वील रिवील इट टू यू. हंबल बरी न्ही, आमी हंबला बरी जाता. आमी कालती जाल्ल्या बरी करता. हंबल म्हळ्यार खालत्या बरी आमी आसा. आमकां पळयतना पाप म्हणून जाता न्ही. पाप कितलो खालतो, कितली खालती म्हणून आमकां पळयतना बगूंक पुरो. खालत्या बरी आमी जावन आसा. दॅट इज ऑल्सो अ कायंड ऑफ ग्लोरी. आमी एट्रॅक्ट करूंक आमी क्रिएट करयेत, हांगासर रावून आमकां क्रिएट करयेत. हांव खालत्या बरी आमी करयेत. हें साध्य आसा. आमकां सगळें करूंक तें जाता. ताका जाय जाल्ली सफिशियन्सी आमच्या भितर आसा. पाऊल सांगता न्ही क्रायस्ट जीजस इज माय सफिशियंट म्हणटा, सफिशियन्सी म्हणटा. आमचें म्हणलें की तेंचं ना म्हणटा तो. कितलो ताणें खालती केलें न्ही, कितलें खाली केलां न्ही ताणें. आमी बिल्डअप दिवचें. तें कितें बिल्डअप दिवंक काय येना. बिल्डअप दिना जाल्यार थंयसर जण येनात, कोणी येनात. देखून आमी दिवचें पडटा. पूण हें ग्लोरी आसा न्ही, हांगासर महिमा आसा न्ही, असली एक संपत. नोट प्रिंटींग मशीन हांवें सांगलें न्ही, तुमच्या घरा आसल्यार तुमी काम सोदिनात, बिजनस सोदिनात, तुमी थंय हांगा वचून कार आस्त पळोवन आमी ड्रेस पळोवन आमी थंयसर पोटजाळ करना. बगर आमच्या भितरच मिशीन आसा. खंयचें बटन दामल्यार पुरो नोट काडन कितें सकट जाय तें खंयच्या टायमार आमकां जाय. खंयसर रीण काडीचें म्हणना, बड्डी काडीचें म्हण, वाड काडीचें म्हणना, हात पांय धरीचें म्हणना, नाटक करीचें म्हणून ना. बोल्ड थावन धैर्यान आमकां जियेव येता. कित्याक म्हळ्यार आमकां जाय जाल्ले थंयसर नोट प्रोड्यूस करचें मिशीन आमच्या घरा भितर आसा. तर ह्या संवसारांत जियोवच्या म्हाका वा तुका सॅटिस्फाय जावन जियोवंक जाय जाल्ले सकट प्रोड्यूस करचो जेजू क्रिस्त तुजे भितर आसता आसतना तूं भायर खंयचें सॅटिस्फॅक्शना पसत कितेंच करूंक तुका जायना, तुका सोदूंक जायना. कित्याक आमी सोदतां जाल्यार यू डू नॉट नो द वॅल्यू ऑफ क्रायस्ट इन यू, द रिचेस ऑफ हीज ग्लोरी, द ग्लोरियस रिचेस. थंयसर आसचें ती महिमे बरीत संपत्ती आमकां आनीक रिवील जावना. तो गूट अर्थ जावना. जाल्लो जाल्यार आमी जावना जाल्यार पश्चाताप भोगा, थंयसर रडा. म्हाका तें जाय, म्हाका तुका जाणा जावंक जाय. मोर मोर म्हाका चड आनी चड तूं जाय जेसू. आय वॉन्ट टू नो यू मोर लॉर्ड. एवरी डे आय वॉन्ट टू नो यू लॉर्ड म्हणून डिझायर करा, आशा करा. अल्टिमेट कितें जाय आमकां? आमकां सॅटिस्फॅक्शन जाय, आमकां तृप्ती जाय. तुमी एक बरें एक ड्रेस घालून येतात काजाराक, खंयच्या एक फंक्शनाक, कश्ट खाण तुमी थंयसर रीण करन, कशेंगी करन, सोदून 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 7 शोरूम करन, एका आंगडीक वचून थंयसर कॉस्टली जाल्यार तुमकां लायक जालें, थंयसर पयशे दिवन तुमी घालें आनी फंक्शनाक घालन तुमी आयल्यात व्हडल्या एका पार्टीक आनी सकट पळयल्ली म्हणटात हें काय बरें ना, हें घालें काणी गेलें, हें बरेंत ना म्हणून तुमी तुमकां सांगल्यार तुमकां कितें जाता? घारा वचून तें वस्तूर काडन पिंजून उडयतात जावं पुरो, वा उडयना जाल्यार पयशे मस्त दिला जाल्यार थंयसर नेक्स्ट फंक्शनाक तें घालून वचना आमी. नेक्स्ट कितें करता आमी? नेक्स्ट आनी एक ड्रेस सोदता. करेक्ट गे? कोणीय सुबीत ना म्हूण सांगलें, कोणीय आमी लायक करता गी मागीर घालूंक आमकांय लायक जायना. मागीर आमी सकट करचें
जणांनी आमकां थंयसर लायक करीचे, जणांनी आमकां आयडेंटिफाय करीचे. आयडेंटिफाय करना जाल्यार कितें आमकां मोल आसा? कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर आसची ती एक महिमेचें जिवीत अर्थ जाल्यार आमी कन्सिडर करता एवरीथींग ऑफ this world is of no value. I can consider it. आमकां कन्सिडर करूंक जाता. आमी तें सांगूंक जायना. आमी सांगल्यार तुमकां कन्सिडर करूंक जायना. when that truth is revealed to you, Christ in me has much greater value than everything in this world. तें एक प्रकटन तुजे भितर जायत जाल्यार जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसचो. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत अशें खंयच्याच्या की ग्रेस्त जावन आसा म्हणून थंयसर ग्रेस्त जावन आसा म्हणून आमकां अर्थ जातना देवाची ती संपत्ती म्हजे भितर आसा म्हणून आमकां अर्थ जायत जाल्यार आमी कित्याक थंयसर कितें सकड खावंक ह्या संवसाराचें मेळ्ळें खावंक आमी आशा करता. आज आमकां सांगूंक कश्ट जावंक पुरो हें कशें करचें आमच्या भितर थंयसर आमी रावचें न्ही गे, आमी जियेचें न्ही गे म्हणून थंयसर बॅलन्स्ड लायफ आमी जिवन आसा. हें जाय तें जाय, कूड दिल्ली देवान, आत्मो दिल्लोय देवान म्हणून बॅलन्स लायफ आमी जियेता न्ही. कूड कोणें दिल्ली देवानंत, आत्मो कोणें दिल्ली देवानंत, ह्या संवसारांत कोणें दवरलें देवानंत, ह्या संवसारांत सकड रचलें कोणें देवानंच. तर ह्या संवसारांत बॅलन्स्ड जावन जियेचें. हें सकड बॅलन्स ना. आपोस्तलांक थंयसर प्रकटण जाल्ल्यान खंयचें बॅलन्सींग ना. बॅलन्स करना आमी जियेत खुशी जाता. पूण आमकां देवा जेजूसो फॉलो करूंक जायना. यू कॅनॉट बी द फॉलोवर ऑफ जीसस क्रायस्ट. क्रिश्चन जावयेत, इगर्जीक वसयेत, इगर्जीक येवन मागणें करयेत, थंयसर प्रबोधन करयेत, स्तुती करयेत, थंयसर जमसार धांवडरयेत, सकड करयेत, सकड तरेचे गिमिक्स आमी करयेत. पूण यू कॅनॉट बी द फॉलोवर, द डिसायपल ऑफ जीसस क्रायस्ट. तशें न्ही जाल्यार क्रिश्चन जावन कित्याक तूं जियेताय? खंयच्या लाभा पासत, खंयच्या पासत तूं आपोवंक सकताय? कितें मेळटा म्हणून तूं करताय? किंचें मेळटा म्हणून न्ही, कितेंच मेळना. जस्ट बिकॉज ऑफ यू आर अ क्रिश्चन, वॉट यू आर गोईंग टू गेन? नथींग. कितेंच ना. पूण आमी जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार जाल्यार कोण सकड म्हजो पाटलाव करता ताका कितें मेळटा? म्हज्या बापात हांव सन्मान मेळटा म्हणटा. Those who are following me will be honored by my Father म्हणटा, and they will be with me in heaven forever म्हणटा. म्हज्या बापात हांव तांकां थंयसर सन्मान मेळटा म्हणटा. जुआंवचो वांजेल चॅप्टर 12 थंयसर आमी कडया 12 वर्स 25 and 26. 12, 25 and 26 मेळ्ळें गी? दायकन काडा. जो कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार पळय 26 वर्स, कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. पळया, कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. पळया परते वासी आमी, कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. पळया, तो म्हजो पाटलाव करूं. कोणाचो पाटलाव करीचे? देवाची सेवा करूंक कोणाक आशा आसा जाल्यार कोणाचो पाटलाव करीचे? मायकाक न्ही फॉलो करीचे, मायक धरचें न्ही पाटलाव करचें, कीबोर्ड गिटार धरचें न्ही, स्टेजांत वयरेचें न्ही, आल्तारीर वयरेचें न्ही, गिमिक्स करचें न्ही, नाटक करचो न्ही. बगर म्हजो सेवक जावंक तूं आशा जाताय, आशा आसा गी तुका म्हणून विचारता आमकां. ताच्या तितले बरी आशा खंयची ना. थंयसर आमकां आशा करूंक आशा आसच्या की चड आशा खंयची जावन आसा म्हळ्यार हांवें देवाची सेवा करीचे म्हणली. थंयसर गॉड रिस्पेक्ट्स दॅट डिझायर ऑफ युअर हार्ट. थंयसर म्हण जेजू सांगिना खंयचे फॉलो दॅट ब्रदर म्हणना. थंयसर मायक काणयोन ब्रदर आसा न्ही गी ताचो थंयसर पाटलाव कर म्हणना, कपट्याचो फॉलो कर म्हणना. तुका जर तर फॉलो करूंक जाय जाल्यार देवाचो फॉलो करीचे जाल्यार थंयसर सांगता फॉलो मी म्हणटा.
म्हजो पाटलाव कर म्हणटा जेजू क्रिस्त म्हणटा. इफ यू डू नॉट नो द वॅल्यू ऑफ जीसस, हाऊ कॅन यू फॉलो हिम? यू नो द वॅल्यू ऑफ वर्ल्डली ग्लोरी. संवसाराची ती महिमा आमकां गोत्त आसा, ताचें मोल आमकां गोत्त आसा. हांगासर मायक थंयसर आमी काणयो न्हू, थंयसर सिंग करतना एक्शन करना, डांस करना, थंयसर गम पिळण आमी थंयसर डांस करतना तुमी नाचतात आनी थंयसर ताळयो तेपतात. तो एकलो कोण गे म्हाका पळयता आनी थंयसर तो चिंता म्हाका पळोवन ओ हांवें तशेंत सेवा करीचें, हांवें सेवा करीचें. वय मायक काणयून तुवें सेवा करीचें. मायक पळोवन ताका आशा जाता जेजूचो पाटलाव करूंक. ती सेवा न्ही. आयच्या दिसा कारिझमॅटिकान तेंच जावन आसा. आमी सांगून न्हू थंयसर ताळयो पेटच्यो म्हणल्यार म्हाका थंयसर मारचें जावन आसा. जेजूच्या खातीर न्ही ताळयो पेटचे, ताका उतरांय आमी काडटा. हांगासर उतरां आसात. देवा खुशी जाता गे म्हाका खुशी जाता गे. थंयसर एक्सायटमेंट कोणाक जाता? थंयसर म्हाका एक्सायटमेंट जाता. हांवें जर तर उडचें जाल्यार अन्य भाशा थंयसर येता, इनसायड आसलें भायर येता. ताच्या उपरांत दुसरें मायक जायचें पडटा, कॉर्डलेस मायक जायचें पडटा. हांवें देवाची सेवा करीची म्हणून थंयसर तें पळयल्ल्या वेळार तांकां खुशी जाता. जेजूक पयलेंत गोत्तालें, नाटक कंपनी पयलेंत जल्मातात म्हणून देवाक गोत्त आसलें. देखून आमी थंयसर मोसाक पडून नजो, आमी वंचनाक वळख जावन नजो म्हणून जेजू क्रिस्तान पयलेंत तांकां बरोवन दवरलां. देवाचो सेवक जावंक तूं आशा करताय जाल्यार तूं म्हजो फॉलो कर म्हणून थंयसर सांगता. कोणायकी फॉलो करनाका, खंयच्याय मॅसेजांक फॉलो करनाका. युट्यूबान पळयतना आमकां कितें जाता, आमी देवाची सेवा करीचे, आमी देवाच्या सेवेक आमी रेडी करना आसा. कशें म्हणल्यार आमी एक गिटार दिलां, आमी किबोर्ड दिला. केदाळ तुज्या तकलेक मारता म्हणून गोत्तू ना तुजो पूत. दिवचें म्हणल्यार एक बायबल तुवें दिलां जाल्यार थंयसर ओके म्हूण येत. तें एक एटलिस्ट शिकून थंयसर तो ब्रदर सांगता न्ही की तशें कोटेशन दिवंक हांवें थंयसर बाय हार्ट कर न्हू, म्हज्या भुरग्याक बायबल दिला म्हणून ची आसात. तुज्या भुरग्याक थंयसर देवाची सेवक करीचें म्हणून आसा जाल्यार पयलें फास्टींग 1 वीक फास्टिंगाचें ट्रेनींग दी. एका दिसा एक जेवण सोडन थंयसर बोस, थंयसर बागील घालना, थंयसर दिंबी घालना, माग 1 घंटो म्हणून तूं शिकय. तसलें प्रिपरेशन कर. कीबोर्ड दिवन थंयसर मायक दिवन गिटार दिवन न्ही. पूण आमकां गो तशें तेंच न्ही गे. ग्लोरी, महिमा. जेवण सोडन थंयसर बागील घालना, थंयसर दिंबी घालना, हात वयर करना, थंयसर 1 घंटो मागल्यार कोणाक दिसतात? थंयसर कोण तुमकां ब्रदर म्हूण आपयतात? कोणाक दिसता ती महिमा दिसता गे? कोणाक दिसना. थंयसर म्हणटात जुजेचो पूत न्ही गे, मोरयेचो पूत न्ही गे म्हणटात. कोण म्हणटात रेव्हरंड जीसस क्रायस्ट, मोस्ट रेव्हरंड जीसस क्रायस्ट म्हूण आपयतात गे. डियर ब्रदर जीसस क्रायस्ट म्हूण आपयतात गे. मिस्टर प्रॉफेट जीसस क्रायस्ट म्हणटात गे. गॉस्पलांत तुमी पळयल्यार थंयसर जेजू क्रिस्त म्हणून आपोवंकूच ना. एक्सपेक्ट 1 person बाय द रेवलेशन ऑफ होली स्पिरीट. नो वन कॉल्ड जीसस क्रायस्ट म्हणून आपोवना. ओन्ली कॉल्ड बाय जीसस. नजरेताचो जेजू, नजरेताचो जेजू म्हणून जेजू म्हणून आपयलें. प्रवादी म्हणून आपयलें, गुरू म्हणून आपयलें. जेजू क्रिस्त आयला म्हणून कोणेंय आपोवना. दॅट वॉज नॉट रिवील्ड टू देम. तुमी थिंक करा ह्या विशयांत. आतां तुमच्या मोती भितर कश्टांचें जावन आसा. तुमी थिंक करीचें ह्या विशयांत. 4 गॉस्पल थिंक करच्या बदलाक तुमी घरा वचून वाचा.
चारी गॉस्पल वाचा, शुभ वार्ता वाचा, खंय जेजू क्रिस्ताक जेजू क्रिस्त म्हणून बरयलां, क्रिस्त म्हणून आपयलां जेजूक. पळया, पेद्रूक मात्र एक प्रकटण मेळ्ळें. तें जेजू क्रिस्तान सांगलें, तुका तुजें न्ही हें, वयर तावन तुका मेळिल्लें तुवें प्रकटण तुज्या तोंडान सांगलें म्हणून सांगलें जेजू क्रिस्तान. तें प्रकटण सामा जावन आयलें न्ही, थंय तावन एक उजवाड आयलो, टक्क करून ताच्या तोंडांत ताणें सांगलें, तुमी कोणी आमकां कोणी तुमी कोण म्हणून विचारतात, हू डू यू से दॅट आय एम? यू आर द मेस्सिया, यू आर द क्रायस्ट. तर जेजू क्रिस्त म्हणटा, यू आर ब्लेस्ड मॅन, वॉट अ रेव्हलेशन म्हणटा, तूं पास म्हणटा. आजच्या वयर हांव इगर्ज बांदता, म्हजी सभा बांदता, ऑन दीस रेव्हलेशन आय वील बिल्ड माय चर्च म्हणटा. थंयसर पाताळाच्यो सक्त्यो केदाळाय थंयसर जिखूंक जायना. इफ यू हॅव दॅट रेव्हलेशन इन यू, जीजस क्रायस्ट इज द अभिषिक्त, दॅट इज द ग्लोरी. तुज्या भितर खंयचीय थंयसर सैतान रिगूंक जायना. जर तर तूं वेताय जाल्यार थंयसर आसचें, थंयसर सैतानी धांवतात. दीस रेव्हलेशन यू शूड हॅव. असलें एक प्रकटण उगडापण तुज्या भितर आसा, जें कितें म्हळ्यार जेजू न्ही, जेजू क्रिस्त म्हणून तुका प्रकटण जायचें. देखून तूं म्हळें आतां कितें टीच केल्यार तुमकां समजना. जेजू क्रिस्त म्हजो स्वामी न्ही, जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्त जावन आसा. तुमकां थंयसर हें कळ्ळें आसा, वाचतना कितें आसा, हांगासर पेद्रून कळ्ळें जेजू क्रिस्त म्हणल्यार कळ्ळें. सायमन थंयसर आसा न्ही मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता, पेद्रू तूं भागी जावन आसाय म्हणून सांगता. तूं भागी म्हणून आपयता पेद्रूक म्हणटा. एक ल्हानशा उतराक न्ही आसा गी तें उतार, वासीचें गी थंयसर वासाचें गी, आमकां वाचूंक जाय गी. मातेवाच्या वंजलांत चॅप्टर 16 थंयसर आमी वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 16:17 थंयसर आसा. 16 वाचया. थंयसर तवळ जेजू तांकां विचारी, तुमी हांव कोण म्हणून म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्ही, बगर सर्गीच्या म्हज्या बापान. पळया, सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें जालां, तूं भागी म्हणटा. असलें एक स्टेटमेंटाक थंयसर असलें मुळां जाल्यार समथींग इज स्पेशल इज देर, एंड इन दॅट स्पेसिफीक वर्ड ऑर दॅट फ्रेज. तेंच हांगासर थंयसर कॉलेज घरांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर 1:27 थंयसर सांगलां. पाऊल थंयसर रिवील करन आमकां सांगता. थंयसर पाऊल बरयता आसा, थंयसर सगळें लिपोवन दवरलें, निगूड जावन आसलें तें रहस्य, तो गूट थंयसर आतां देवान थंयसर उगडापें केलां. हे गुटाची संपत्ती केदी वती ह्या महिमे बरीत हेर जातीच्या लोकां मदें ती करीचे म्हणून देवान आपले कुशे प्रमाणे ताका कळीत केला. असो तो गूट तुमचे तें आसा, तो क्रिस्तच म्हणला. पळया, जेजू म्हणून क्रायस्ट इन यू, दॅट होप ऑफ ग्लोरी म्हणून सांगला. यू कॅन ॲड जीजस क्रायस्ट, नो प्रॉब्लेम. कित्याक स्पेसिफीक जावन क्रायस्ट म्हणून बरयलां, तेंत जायचें. क्रायस्ट इन मी, द होप ऑफ ग्लोरी. क्रायस्ट इज द रिचनेस ऑफ गॉड. Christ is the glory of God, glory of heaven. Glory of heaven is inside of you, the richness of heaven inside of you.
थंयसर सर्गींचें थंयसर ओडपण थंयसर ग्रेस्तकाय तुजे भितर आसा, तुजे भितर आसची ती सर्गींची थंयसर ग्रेस्तकाय तुका अनभोग जाता आसतना ह्या संवसारांत आसचें कितें सकट पेरिशेबल ग्लोरी, पेरिशेबल रिचस तूं कित्याक सोदताय, तूं कित्याक जाय, तुजें थंयसर हार्ट तुजें काळीज तुज्या हाच्या फाटल्यान जायना, विच आर पेरिशेबल. When you are truly convinced and experienced this true riches and true glory in your heart, my dear brother, my dear sister, you cannot go off after the glory of this world, riches of this world. Christ in you, the hope of glory, is the answer for it. जेजू क्रिस्तासो पाटलाव तुवें करीचें जाल्यार तुजे भितर आसचें थंयसर क्रिस्तासो थंयसर मोल तुका वळोवंक जायचें. शुभ वार्ता कंटिन्यू आमी आयकुया आनी पवित्रोत्म आमकां तें प्रकटण दिता. ताचे पासून आमी मागया भाव भयणीनो, हें उगडापण म्हजे भितर जायचें. देवा म्हाका थंयसर अर्थ न्ही, ह्या बुदीक न्ही, बगर आत्म्याक म्हाका उगडापण जायचें म्हणून आमी मागया आनी आशा करन आमी सोदया आनी सोदतेल्याक थंयसर खंडीत मेळटा म्हणटा. आमी कितें सकट सोदता न्ही, सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड अँड हीज रायचसनेस and all these things will be added on to you. ताणें ॲड केल्यार तुका जायचें म्हणून बोगा ना. केदाळा तुज्या भितर तुज्या घरा भितर थंयसर पयशांचें मिशीन आसतना कोणेंय तुका एक 500 रुपया आण दिल्यार, डोनेशन आण दिल्यार तूं ताका मोल दिताय गे. काणीक दर म्हणून कोणें आण दिल्यार अयो कितले तुमी बरे जावन आसात, कॉफी पिया म्हणून तुमी आण बसयतात गे 500 रुपीजाक. तुजे भितर आसचें कितें जावन आसा म्हणल्यार असलें 500 रुपीज बंडल कट्ट जावन थंयसर क्षणांत थंयसर मिनिटांनी थंयसर प्रोड्यूस करचें मिशीन तुका आसतना कित्याक तूं गौरव ताका दिताय? खंयच्या कितें दिनाय न्ही गे. पूण आज देव तुका आशेता सोदू देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ताच्या सांगाता तुका हर एक देव वदकसून दिता. आज आमी सोदया आनी सोदतना आमकां मेळटा. कित्याक आमी कितें सोदीचें? ताचे महिमेचें राज सोदीचें आनी ती महिमा म्हजे भितर प्रकट जायची. जेजू क्रिस्त म्हाका वळोवंक जायचें. क्रिस्त म्हणलें उगडापण म्हजे भितर जायचें. आमेन.